आयज ऑक्शन केलेलें आमी, स्लूज गेट मानशेचें auction for the year 2025, पाले तोलेम शेतकर टेनंट असोसिएशन of पाले. आनी तातूंत auction amount ₹80,500 आहा. ती पावणी हायस्ट बिडरान घेतली, so we have allotted that auction to the highest bidder for the year 2025. Lease period आहा त्याची 16 March till 31st December 2025. हाजे पयलीं बी ऑक्शन जाल्लें? Yeah, as per rule 8 clause 1 of Agriculture Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Rule 1975, the auction of fishing rights are conducted every year in the third week of December. So ह्याचेय auction आमी third week of December केलेले. I deputed my staff as a representative to supervise the auction. These auctions are conducted by the managing committee of tenant association. So that auction was conducted in the village, concerned village. And chairman had conducted the auction and he himself had bidded. आणि ताणेच ऑक्शन घेतलेलें, which is not as per rules, because chairman is conducting the auction of sluice gate and he, since no bidders were there, he himself bidded. Actually, as per rule, he should have adjourned that auction proceeding since there were no bidders, but auction he himself had taken. Then I had received a report from the अव्वल कारकून of this office that that auction was not conducted as per the rules in force. So then thereafter I had issued an order declaring that auction as null and void and I directed the chairman to conduct a fresh auction, which has been done today. आज आमचे मामलादार ऑफिसां फिशींग रायट्स ऑफ पाली तोडें शेतकार असोसिएशनाचे ऑक्शन जे last time 18 December 2024 जाल्लें आमचे पाली, तें कितें जालें, तें एज पर रुलान बसना जालें. तें कमिटीन घेवपा जायना आनी ताका लागून तें मामलादारान तें कॅन्सील केलें, नल एंड वॉयड केलें. आनी नल एंड वॉयड करतकच तेणी नोटीस काडली की आज 12:30 वरांची हिंग ऑक्शन आहा म्हूण मामलेदार ऑफिसान. आनी सो आमी आमची कमिटी सगळी येयली आनी ते दुसरे जे बीड करपाचे तेय येयले आनी आज बरें ऑक्शन आमचें बीड जालें. आमचो बाब विनोद सतरकार म्हण तेणें बीड केलें आनी 80,500 लास्ट टायमाक गेल्ले, तेज भाशेन हें आतां बीड जालां पाली तोडें असोसिएशन. आनी हांव काळजांतल्यान देवबोर म्हणटा आमच्या मामलादाराक, मिस्टर प्रवीण जा पंडित. तेणें आमकां बरे भाशेन रुल्स न्हू एक्सप्लेन केले. आतां हांव म्हगेले तीन टर्म जाले, पूण आमकां इतले रुल्स न्हू कांय खबर नासली पयले. जे आतां जे न्यू सिर्कुलर येयले, न्यू चेंजीस कितें जालां, तेणें आमकां सगले कमिटी एक एकल्या एक एक प्रत्येक मनशाक न्हू सगले रुल्स दिले. आनी वतून कितें कितें आमचे ऑडीट रिपोर्ट आनी कितें जाय, 20% आमी गोवोरमेंटा फारीक करपाक जाय, हे सगले रुल्स आमी ताका दाखयले. ताका लागून आमी काळजांतल्यान मामलादार देवबोर कर म्हणटा, कित्याक तेणें आमकां बरो एडवायस दिलो. आनी मुखार म्हाका आमची कमिटी आमी आतां जायते नॉलेज मेळ्ळी, सो आमी मुखार आमी बरे भाशेन काम करतले. आनी त्या मामलादाराक कितें आमी दिवपा जाय रिपोर्ट, तो आमी रेगुलर रिपोर्ट दितले. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.